आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां भागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता। मुखेल खबरो वेंचणूक आयोगान पयल्या टप्प्याच्या वेंचणुके खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या उपरांत काल सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या पयल्या टप्प्या खातीर उमेदवारी दाखल करपाक सुरवात जाली। वेंचणूक आयोगान केंद्र, राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या प्रशासनाक रेल्वे, विमानतळ अशा सरकारी मालमत्तेचेर आशिल्ले सगळे अनधिकृत राजकीय पोस्टर्स बेगोबेग काडून उडोवपाचे निर्देश दिल्या। रिझर्व्ह बँकेन सगळ्या बँकांक सरकारी कामकाज करपी तांचे सगळे फाटे आयतारा म्हळ्यार 31 मार्चाक उक्ते दवरपाचो सल्लो दिला। 7 जुलयाक जावपा आशिल्ली नीट पीची परीक्षा आतां 23 जूनाक जातली। स्विस ओपन बॅडमिंटनात भारताच्या किरण जॉर्जान दादल्यांच्या एकोडी गटांतल्या प्री क्वार्टरांत पावल घाला। आतां पुराय खबरो देशाच्या युवा शक्तीच्या नाविन्यपूर्ण भावनेन भारताची स्टार्टअप इकोसिस्टम अभूतपूर्व वेगान फुलता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां। काल भारत मंडपमान स्टार्टअप महाकुंभाक संबोधीत करतना प्रधानमंत्र्यांनी म्हळें, आज जेन्ना देश 2047 मेरेन विकसीत भारता खातीर रोडमॅपाचेर काम करता तेन्ना ह्या स्टार्टअप महाकुंभाक व्हड म्हत्व आसा। फाटल्या दशकान भारतान IT आनी सॉफ्टवेअर क्षेत्रांत कशी उदरगत केल्या ते पळयलां आनी आतां लोक भारतांतल्या नाविन्यपूर्ण आनी स्टार्टअप संस्कृतीचो कल पळयता। स्टार्टअप इंडिया उपक्रमान नाविन्यपूर्ण कल्पनांक एक मंच दिला आनी तांकां निधी कडेन जोडल्या असो उल्लेख मोदी हांणी केला। भारताच्या तरणाट्यांनी नोकरी सोदपा परस नोकरी निर्माण करपी जावपाचो मार्ग वेंचला अशें तांणी सांगलें। सध्या भारतान 1.25 लाखां परस चड स्टार्टअप्स आनी 110 युनिकॉर्न आसात अशें तांणी मुखार म्हळें। भारताच्या स्टार्टअप क्रांतीचें नेतृत्व आज देशांतल्या ल्हान शारांतले तरुण करता अशें मोदी हांणी नमूद केलें। आज कृषी, वस्त्रोद्योग, वैजकी, येरादारी, अंतरिक्ष आनी योग आनी आयुर्वेदान लेगीत स्टार्टअप सुरू जाल्या हाची खोस तांणी उक्तायली। 2047 मेरेन विकसीत राष्ट्राचें ध्येय साकार करपा खातीर स्टार्टअपांचें म्हत्वाचें योगदान आसा अशें केंद्रीय वाणिज्य आनी उद्देग मंत्री पियुष गोयल हांणी सांगलें। वेंचणूक आयोगान पयल्या पावंड्याच्या वेंचणुके खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या उपरांत काल सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या पयल्या पावंड्या खातीर उमेदवारी दाखल करपाक सुरवात जाली। ह्या पावंड्यात 19 एप्रिलाक 17 राज्यां आनी 4 केंद्रशासीत प्रदेशांतले वट्ट 102 संसदीय मतदारसंघांनी मतदान जातलें। ह्या म्हयन्याचे 27 मेरेन अर्ज दाखल करूं येता, पूण बिहारा खातीर उमेदवारी अर्ज दाखल करपाची निमाणी तारीख ह्या म्हयन्याची 28 आसा। उमेदवारी अर्जांची छाननी 28 तारखेक जातली आनी उमेदवारी फाटीं घेवपाची निमाणी तारीख 30 मार्च आसा। जाल्यार बिहारांत उमेदवारी अर्जांची छाननी ह्या म्हयन्याच्या 30 तारखेक जातली आनी उमेदवारी फाटीं घेवपाची निमाणी तारीख 2 एप्रिल आसा। त्या भायर सिक्कीम आनी अरुणाचल प्रदेशांतल्या विधानसभा वेंचणुकां खातीरूय अधिसुचोवणी जारी केल्या। दोनी राज्यांनी 19 एप्रिलाक मतदान जातलें आनी 2 जूनाक मतमेजणी जातली। वेंचणूक आयोगान केंद्र, राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या प्रशासनाक रेल्वे, विमानतळ अशा सरकारी मालमत्तेचेर आशिल्ले सगळे अनधिकृत राजकीय पोस्टर्स बेगोबेग काडून उडोवपाचे निर्देश दिल्यात। देशांतल्या जायत्या सुवातांनी अजूनय अनधिकृत राजकीय जायराती दाखयतात अशी कागाळी जायत्या स्तरांतल्यान आयोगा कडेन येवपाक लागल्या। वेंचणूक आयोगान आपल्या सुचोवण्यांक पाळो दिवंक ना वा अंशीकपणान पाळो दिलो हाची गंभीर दखल घेतल्या। सगळ्यो अनधिकृत राजकीय जायराती बेगोबेग काडून उडोवपाचे निर्देश आयोगान सगळ्या राज्य आनी केंद्र शासीत प्रदेश प्रशासनाक दिल्या। ह्या प्रकरणांतलो अनुपालन अहवाल आज सांजवेळार 5 वरां मेरेन धाडपाक आयोगान सांगला। पंजाबात लोकसभा वेंचणूक खातीर मतदान 7व्या निमाण्या टप्प्यात 1 जूनाक जातलें। हे वेंचणुकेची अधिसुचोवणी 7 मेक जारी जातली। राज्यांत वट्ट मतदारांची संख्या 2,12 लाखां परस चड आसा। तातूंतले 4,90,000 परस चड मतदार पयलेच खेप मताधिकाराचो उपेग करतले। ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी वयल्यान आयकतात। तेलंगणात लोकसभा वेंचणुकेचे फाटभुंयेर केंद्रीय पुलीस दळाच्यो सुमार 40 कंपन्यो राज्यांतल्या वेगवेगळ्या जिल्ल्यांनी पावल्यात। मोकळ्या वातावरणात लोकांनी मतदानाचो हक्क वापरूं येता हाची खात्री करपा खातीर पुलीस कर्मचाऱ्यांनी वेगवेगळ्या सुवातेर फ्लॅग मार्च केले अशी माहिती वेंचणूक अधिकाऱ्यांनी दिल्या। काल खम्माम आनी नलगोंडा वाठारांत केंद्रीय दळ आनी राज्य पुलिसांनी फ्लॅग मार्च केले। लोकांक मुक्त वातावरणात मताधिकार वापरपाक मेळटलो हाची खात्री करून दिवपा खातीर फ्लॅग मार्च काडटात अशें खम्माम पुलीस
कायदो आनी सुवेवस्थेचो कसलोच प्रश्न उपरास नासतना संसदीय वेंचणूक पारदर्शक पद्दतीन जावची हे खातीर वेवस्था सुरू आसा आनी संवेदनशील मतदान केंद्रांनी आदींच नियोजना सयत खर सुरक्षा उपाय केल्या अशें तांणी सांगलें. तेलंगणाचे कृषी मंत्री टी. नागेश्वर राव हांणी राज्यांतल्या अवकाळी पावस आनी गऱ्यांचो पावसाक लागून जाल्ल्या पिकांच्या नुकसानी खातीर शेतकाऱ्यांक मदत करपाचें आश्वासन दिलां. ह्या शेतकाऱ्यांक राज्य सरकार मदत करतले अशें तांणी सांगलें. राज्यांत सुमार 10 जिल्ल्यांनी पिकांचें लुकसाण जालां. कामारेड्डी जिल्ल्यांत हालींच अवकाळी पावस आनी गऱ्यांचो पावस पडलो. कृषी मंत्र्यांनी सांगलें की मुखेलमंत्री रेवंत रेड्डी हांणी अधिकाऱ्यांक पिकांच्या नुकसानीचें मुल्यांकन करपाचे निर्देश दिल्या. मजगतीं तेलंगणा नियोजन आयोगाचे उपाध्यक्ष जी. चिन्ना रेड्डी हांणी सांगलें सरकारान लुकसाण जाल्ल्या शेतकारांक मदत करपाचो निर्णय घेतला आनी मुखेलमंत्र्यांनी हे संबंदीत अधिकाऱ्यांक अहवाल सादर करपाक सांगला. रिझर्व्ह बँकेन सगळ्या बँकांक सरकारी कामकाज करपी तांचे सगळे फाटे आयतारा म्हळ्यार 31 मार्चाक उक्ते दवरपाचो सल्लो दिला. सरकारी पावतीन फारीकणी संबंदीत वेव्हारा खातीर 31 मार्चाक सगळ्या बँकांनी उक्ते दवरपाची विनंती केल्या उपरांत हो सल्लो दिलो. जेणे करून पावती आनी फारीकणी संबंदीत सगळ्या सरकारी वेव्हाराचो हिशोब फक्त चालू अर्थीक वर्साच करूं येता. ह्या दिसा बँकिंग सेवा उपलब्ध आसा हाचे विशीं बँकांनी फावो ती प्रसिद्धी दिवची अशें RBIन मुखार सांगलां. पयलीं 7 जुलयाक जावपा आशिल्ली नीट PG परीक्षा आतां 23 जूनाक जातली. राष्ट्रीय वैजकी आयोगान जाहीर केल्ल्या अधिसुचोवणेन म्हळां की नीट PG खातीर पात्र जावपा खातीर इंटर्नशीप पुराय करपाची कट ऑफ तारीख मात 15 ऑगस्टच आसतली. 15 जुलयाक निकाल जाहीर जातलो जाल्यार 16 सप्टेंबराक शिक्षणीक सत्र सुरू जातलें. मजगतीं वेंचणुकेक लागून पयलीं 24 मे दिसा जावपा आशिल्ली श्रेष्ठ नेट्स 2024 परीक्षा 11 मेक जातली अशें राष्ट्रीय चांचणी एजन्सीन सांगलां. लडाख देशांतलो कार्बन तटस्थ केंद्रशासीत प्रदेश करपा खातीर जायते उपक्रम सुरू आसात. ह्या उपक्रमाचो एक भाग येरादारी क्षेत्रांत रस्त्यांचेर शून्य उत्सर्जन वाहनाक चालना दिवपाक सुरवात केल्या. राष्ट्रीय थर्मल पॉवर कॉर्पोरेशनाच्या सहकार्यान हायड्रोजन सेल इंधन बशी लोकां खातीर हाडपाची येवजण खातें आंखता. येरादारी आयुक्त अमित शर्मा हांणी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण राष्ट्रीय थर्मल पॉवर कॉर्पोरेशन आनी येरादारी खात्यां मदीं बेगीनूच MOU जातले. ह्या संघराज्यांत 3 आनी 4 चाकी इलेक्ट्रीक वाहनांचो यशस्वी चांचणी जाले उपरांत लोकांक इलेक्ट्रीक वाहनां वापरपाक प्रेरीत करतले. ह्या विशयाचेर येरादारी खातें गरजेची सत्रांत जागृताय कार्यावळी घडोवन हाडटात. फाटल्या वर्सा ऑगस्ट आनी सप्टेंबरांत 3 आनी 4 चाकी इलेक्ट्रीक वाहनांची यशस्वी चांचणी जाल्ल्यान प्रशासनाक माल येरादारी खातीर इलेक्ट्रीक वाहनांचो वापर करपाची प्रेरणा मेळ्ळी. येरादारी खात्यान 19 मार्चाक लेह हांगा ह्या विशयाचेर सगळ्या भागधारकां खातीर अर्द दिसाची कार्यशाळा घडोवन हाडिल्ली. स्विस ओपन बॅडमिंटन सर्तींत भारताच्या किरण जॉर्ज हाणें काल रातीं दादल्यांच्या एकोड्या गटांत प्री क्वॉर्टर फेरयेंत पावल घालें. ताणें पयल्या फेरयेंत जपानच्या ताकुमा ओबायाशी 21-8, 18-21, 8-19 अशा फरकान हारयलो. आनीक एक भारतीय खेळगडो प्रियांशु राजवत हाणें हाँगकाँगच्या ली चेऊ-यूक 21-8, 12, 21-8, 15 अशा फरकान हारोवन प्री क्वॉर्टर फेरयेंत सुवात मेळयली. निमाणे परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. वेंचणूक आयोगान पयल्या टप्प्याच्या वेंचणुके खातीर अधिसुचोवणी जारी केल्या उपरांत काल सार्वत्रिक वेंचणुकेच्या पयल्या टप्प्या खातीर उमेदवारी दाखल करपाक सुरवात जाली. वेंचणूक आयोगान केंद्र, राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या प्रशासनाक रेल्वे, विमानतळ अशा सरकारी मालमत्तेचेर आशिल्ले सगळे अनधिकृत राजकीय पोस्टर्स बेगोबेग काडून उडोवपाचे निर्देश दिल्या. रिझर्व्ह बँकेन सगळ्या बँकांक सरकारी कामकाज करपी तांचे सगळे फाटे आयतारा म्हळ्यार 31 मार्चाक उक्ते दवरपाचो सल्लो दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.